संत भंडारी समाज मुरगांव तालुका हांची नवीन नूतन समिती वर्ष 2024 ते 2029 पर्यंत नियुक्त जाल्ली आसा आणि ताका केंद्रीय समितीची मान्यताय बीन प्राप्त जाल्ली आसा। ह्या संदर्भात आज आमी आमची पहिली बैठक ही पदभार सांबाळटा आसतना आमच्या समाजाच्या हॉलान आमची आज मिटींग आसा। ताजे पयलीं अशें ठरलें की आमचे ग्रामदैवत जे आसा श्री दामोदर ताचे चरणी श्रीफळ अर्पण करून आमी आशिर्वाद घेवचो म्हणून तसो आमी देवाचो आशिर्वाद घेतिल्लो आसा। तेन्ना समाजाचें कार्य फुडें व्हरता आसतना आयज आमी सगळे समाज बांधव हांगा बऱ्या व्हड्या उमेदीन अशें आयज वेळ काडून जमिल्ले आसा। तांची तळमळ समाजा बद्दल, तांचो प्रेम समाजा बद्दल दिश्टी पडटा। तेन्ना फुडें कार्य करता आसतना आमी सगळे एकठांय रावन फुडें काम करतले, हातूंत भितर कांय आयना। तर आयज कितें आसा, समाजाक भेडसावणारे अशे खुबशे प्रश्न आसा। तातूंत भितर खास करून एज्युकेशन म्हणनाका, अनएम्प्लॉयमेंट म्हणनाका, तातूंत भितर हेल्थ आनी तुगेलें हावजींग अशे हे मेन मुद्दे जे समाजाक आयज आमचे गुरफटलेले आसा। तेन्ना समाज बांधव हातूंत भितर खूब त्रस्त आसा। इतलें आसा हे विशय आमकां केंद्रीय समिती कडेन व्हरून, केंद्रीय समितीन ते सरकारा फुडें व्हरून ते हाजेर कितें तरी सॉल्युशन काडून आमच्या समाजाक सगळ्यांक हें करपाक, कित्याक एज्युकेशन म्हणलें जाल्यार आयज आमी पळयतात खुबशीं भुरगीं खूब बरी शिकिल्लीं आसा आमचे भितर, पूण तांकां फर्दर स्टडीज करपाक भायर वचपाक तांचे कडेन फायनान्शियल स्टेटस बरें नासता। दीस इज द मेजर इशू। दुसरें अनएम्प्लॉयमेंट। आयज आमी आमचे शिकलेले भुरगे जे आसा ते आयज एज्युकेटेड अनएम्प्लॉयड, म्हणजे कितें आसा, इंजिनियर जाल्ले भुरगे आयज सेल्साचें काम करतात, हें आमकां दिश्टी पडटा। पूण हें अशें जावचें न्हू, क्वॉलिफिकेशना प्रमाणे तांकां एम्प्लॉयमेंट मेळचें। तशेंच फुडें आमचें हेल्थाचे दृश्टीन हेल्थाचे सगळे बेनिफिट्स आमच्या लोकांक मेळना, ते सगळें आमच्या लोकांक सगळ्यांक पावपाक जाय। आनी हावजिंगाचें म्हणलें जाल्यार तुमी आयज पळयता आमच्या कोर्टांनी डेप्टी कलेक्टर म्हणनाका, मामलेदार म्हणनाका, सिव्हील म्हणनाका, आमचे भंडारी समाजाचे जास्तीत जास्त कूड मुणकाराच्यो आनी टेनेन्शियल कोर्ट केसी ह्यो आमच्यो रेंगाळत पडलेल्यो आसा कितले तेंपूत। हाजेर आमकां सॉल्युशन जाय। तातूंत करून एक 2-2 जनरेशनां, 3-3 जनरेशनां ह्या केसींनी गेल्लें आसा। सो आमी आतां हो विशय फुडें व्हरतले। ताका लागून आमकां सेन्ससाची गरज आसा। सेन्ससाचो विशय आमी प्रामुख्यान हातीन घेतले आनी आमी कुठ्ठाळे मतदारसंघांसून आमी सेन्सस चालू करपाचो विचार केला। कुठ्ठाळे, तशेंच दाबोली, मागीर वास्को आनी ताजे नंतर मुर्मुगांव। हातूंत भितर ही व्हडली जबाबदारी म्हाका दिल्ली आसा अशें हांव समजता। पूण कितें काम सोंपें ना, तरी सुद्दां कठीणूय ना, कारण म्हाजी टीम बरी आसा। म्हाजी टीम सगळी एन्थुजियास्टीक आनी एक्सायटेड आसा। सगळे यंग मायंड्स आसा, तांचें विजन बरें आसा आनी तांकां काम करपाचें म्हणजे वेगळे वेगळे प्रोफेशनल आसात। तातूंत एडवोकेट आसात, तातूंत इंजिनियर आसात आनी हांकां सगळ्यांक सांबाळून घेवनूच हांव फुडें गेलां आनी आयज हांव तांच्या फाटबळाचेर हांव अध्यक्ष म्हणून जालां। तेन्ना ह्यान फुडें समाज मुरगांव तालुक्यान फुडें व्हरता आसतना हांव फक्त तांचें, म्हाका आयज पर्यंत तशें हें मेळ्ळां, सहकार्य मेळ्ळां, तशेंच ह्यान फुडें सहकार्य मेळटलें, तांचें योगदान आसतलें आनी तांकां सगळ्यांक बरोबर घेवन हांव फुडें वतलों, हें म्हाजें ध्येय आसतलें। आनी पळय, मुरगांव तालुक्याची हिस्ट्री अशी आसा भंडारी समाजाची की आयज पर्यंत आमी ज्यो कमिटी काडलेल्यो आसा त्यो सगळ्यांक लोकां मदीं वचून काडिल्ल्यो आसा आनी सगळ्यांक कॉन्फिडन्सान घेवन आमी काडलेल्यो आसा। तेन्ना हांगा दुसरी कमिटी म्हणजे तो प्रश्नूच येना, कारण आमी सगळे हांगा युनायटेड आसा, एक संघ आसा, आमी सगळे भंडारी एकठांय आसा। थंयच ना जाल्यार आमी मुरगांवचे भंडारी एकठांय आसतले। हांव तुमकां शब्द दिता दामबाबाच्या देवा पांया कडेन रावन इतलेंच सांगता आनी कांय सांगता। मुरगांव तालुक्याचे भंडारी समाजा अध्यक्ष विशाल नायक हांकां आयज आमी शुभेच्छा दिता आनी आमचे जे मुरगांव तालुक्यात जे कार्य आसा ते नेटान फुडें व्हरचें ही इच्छा बाळगयता। आनी जे इश्यूज आसा आमचे भंडारी समाजा मदीं ते इश्यूज ताणें घेवन मुखार वयचे आनी हांगचो आमचो जो हे भंडारी समाज आसा ताका एक संघ दवरचो ही तेजे कडेन मागणी आमची। आनी जे इश्यूज फाटले काडून फुडें जे नासता, कांय लोक फाटली इश्यू फुडली इश्यू घेवन बसता, म्हाका एक मागणी आहा तेंचे कडेन न्ही, बाबा तुमी बसा आनी काबार करा। आमच्या भंडारी समाजा दुबळी निर्माण करूं नाका, आमी फूट घालू नाका, एक संघ रावया आनी भंडारी समाजा खातीर कितें तरी काम करुया। तेच भाशेन हांव म्हणटा आयज आमकां आरक्षण जें जाय, इवन आमकां असेंब्ली इलेक्शनाक आरक्षण जाय, तें सुद्दां आमकां भंडारी समाजा जाती निहाय आमचे सर्वे करून तें आरक्षण आमकां सरकार दिवपाक आमी भाग पाडुया, सरकारा कडेन वचोया आनी तें मागून घेवया। आनी हितून दुबाव ना की हो यूथ लिडर आमचो आयज मुखार सरलो आहा, हो आमची मागणी काय आसा त्यो मुखार घेवन वयतलो, दसास लायतलो आनी आमकां जे मुरगांव एटलिस्ट मुरगांव तालुक्या आज पर्यंत आमचे कोणें उगली वयर करून कोणें पॉयंट आवट करूं ना, हें जालें तें जालें, हें खालें तें खालें। मुरगांव समाज आमगेलो सदांच क्लीन उरलो आहा आनी आतांय मुखार क्लीन उरतलो।
ह्याचे अध्यक्ष मुखार विशाला अध्यक्ष मुखार म्हाका दिसता मुरगांव समाजा आमचो जो क्लिननेस आहा ते हेज्याहून आमी क्लीन जातलो आणि जे जे लोकांक कार्य आहा ते करून तो दितलो ताका शुभेच्छा दिता मना पासून आणि आमचे सगळे समाजा नाते बांधवांक सांगता आमी एकठांय रावया.